कशा पद्धतीचे सध्या वातावरण आसा आणि कशा पद्धतीचो इलेक्शन लागीं पावता, नेट आसा? फोंडा बाय इलेक्शनाक एक बऱ्या तरेचो प्रतिसाद सबंद फोंड्या भितर आसा. आमचे सगळे कावन्सिलर, कार्यकर्ते, पार्टीचे सगळे पदाधिकारी हे सगळे जाण फोंड्याचे सगळे कार्यकर्ते मोठ्या प्रमाणात प्रचारा भितर आसात. आमचे उमेदवार रितेश रवी नायक हे स्वताय सगळीकडे फिरतात. वेगवेगळ्या भागा भितर सगळे आमचे कावन्सिलर आनी कार्यकर्ते आपापल्या भागात फिरतात. आज हांवूय हांगा पळयतालो की एक बरो उत्साही वातावरण ह्या सगळ्या भागा भितर आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा 9 तारखेर फोंड्याचे सगळे मतदार भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार रितेश रवी नायक हांकां बहुमतान निवडून हाडटले. आज खंय तरी तुमचे प्रेसिडेंट दामू सर जे आसा हे व्यंकटेश दादाक वचून मेळ्ळे आनी व्यंकटेश दादा खंय तरी आयज तुमकां पुराय तेंको दिल्लो आसा. हेचेर कशें पळयता? सबंद सगळे हांवें म्हटलें न्ही की सगळे कावन्सिलर, कांय जाण ओपन आसात, कांय जाण भितरल्यान आसतले, पण सगळे कावन्सिलर हे भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवारा फाटल्यान उबे रावतले. आनी खास करून मतदार जे आसा ते पूर्णपणे मतदार भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवाराक तेंको दितले. कारण नरेंद्र मोदीजी ज्या तरेन देशाक जे पंतप्रधान म्हणून काम करता आसत आनी गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे गोंया भितर काम करतात आनी त्या बरें डबल इंजिनच्या सरकारा भितर ह्या मतदारसंघातले आमचे रवी नायक आज आमच्या मदीं ना, ते हांगा रिप्रेझेंट करताले आनी त्यामुळे आज त्यांच्या जागेचेर त्यांचे पुत्र रितेश रवी नायक हांकां ह्या भागातले सगळे फोंडेकार निवडून हाडटले असो ठामपणान विश्वास म्हाका आसा. पद्धतीचो रिस्पॉन्स आसा? तुमी सामके हांगा घरोघरी प्रचार करतात. तुमकां आमचे पेक्षा म्हाका दिसता फोंडेकाराचो तुमकां चड खबर आसतली. कसो रिस्पॉन्स आसा लोकांचो? खूब बरो रिस्पॉन्स आसा. जेन्ना पसून पयले दिसा आमी हांगा आयिल्ले तेन्ना पसून रिस्पॉन्स बरो आशिल्लो. पूण जशे जशे आमचे सगळे कार्यकर्ते घराघरांनी भोंवपाक लागले, भारतीय जनता पार्टीचें काम हें सगळ्यांक खबर आसा. आज खंयचे डेव्हलपमेंटाचें राजकारण करपी हो भारतीय जनता पार्टी आनी कसलेंच राजकारण आमचो पक्ष करना हें सगळ्या लोकांकूय जाणा. आनी त्या खातीर तुमी पळयलें जाल्यार देशा भितर खंयचेंय इलेक्शन जालें जाल्यार भारतीय जनता पार्टीक हें फर्स्ट प्रेफरन्स सदांच लोक दिता. कित्याक एक नेशन फर्स्ट पॉलिसी देशा खातीर काम मोठ्या प्रमाणार चालू आसा. देशान विकास, गोंयान विकास मोठ्या प्रमाणार चालू आसा. हे सगळे लोक पळयत आसतात. कितलोय अपप्रचार बाकीच्या अन्य पार्ट्यांनी केले, हांव तांची नांवां पसून घेना, जाल्यार ताचो फरक भारतीय जनता पार्टीच्या वोटरांचेर केन्नाच पडना, सामान्य मनशाचेर केन्नाच पडना. भारतीय जनता पार्टीचें काम हे घराघरांनी आसा. घराघरांनी पावती आज आमकां मेळटली, ह्या पक्षाक मेळटली, कमळाक मेळटली, रितेशाक मेळटली हाची आमकां पूर्ण खात्री आसा. आनी फुडल्या येता ते आनी 5 दिसां भितर एक बरें वातावरण आज पूर्ण फोंड्या तालुक्यात आमकां दिसून येतलें आनी बरे मार्जिनान, म्हणजे जे आमी पयलीं म्हणटाले एक 2-3 हजारांनी येतले, ताच्याकून चड मार्जिन. कित्याक खुबशे लोक जे तेवटेन बसून आसा ते सायलंटली म्हाका दिसता ह्या सायडीन वोटींग आमकां पळोवपाक मेळटलें इतली आमकां खात्री आसा. कित्याक आमी जेन्ना घराघरांनी वता तेन्ना तांचे जे तोंडाचेर भाव आसता आमकां आपोवन भितर घेवन बसोवपाची जी एक पद्दत आसता ताजे वयल्यान कळून येता की काँग्रेसीचे पसून जे वोटर्स आसा ते सायलंटली भारतीय जनता पार्टीकूच मतदान करतले आनी बऱ्या मतांनी रितेश आनी कमळ हांच्यान फुलून येता. जेन्ना तुमी घराघरांनी वयता तेन्ना लोकांच्यो कितें समस्या आसा ज्यो तुमी फुलफील करतले म्हणून आश्वासन दिता? न्ही, लोकांच्यो समस्या म्हणल्यार बारीक बारीक समस्या सगळ्याच कडेन आसता. हांगाच न्ही, सगळ्या भागांनी आसता. लोकांक दिसता की जेन्ना देशभर इतलो मोठो विकास चल्ला तेन्ना आपल्याय भागांत तितलोच जावचो, तितलेच मोठे जावचे, बरे हॉस्पिटल जावचे, बरे ग्राउंड्स जावचे, बरी उदकाची सुविधा आसची, बरी सिवरेज हें आसचें, सगळें बरें बरें. आनी जेन्ना आदरणीय आमचो प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदीन आज सुनामी कशी डेव्हलपमेंटाची सुनामी ताणें देशभरान लायल्या आनी लोकांकूय खबर आसा आज देश सपोज ह्या पावंड्याचेर सपोज पावला ते भारतीय जनता पार्टीच्या कमळानूच ते पावयला. आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री तांणीच पावयला आनी त्या खातीर सगळ्यो ज्यो अपेक्षा आसा तांकां दिसता आमकां सांगतात की तुमीच पूर्ण करूंक शकतात. कित्याक आमी 50 वर्सांचे बाकीच्या राज्यांचे सरकारूय पळयलां आनी भारतीय जनता पार्टीचे 2014 मागीरच्या पसून सेंट्रलांतले गव्हर्मेंट आनी आमचे गव्हर्मेंट पळयला. सो वास्ट डिफरन्स म्हणजे मॅसीव डिफरन्स हो दिसून येता आनी तो तुमकां 9 तारखेर मतदान जातलें आनी 4 तारखेर जेन्ना कमळ हांगच्यान बऱ्या मतांनी फुलून येतले तेन्ना हें सगळें दिसून येतलें. थँक्यू. कुलेकर बाबा कशा पद्धतीचो रिस्पॉन्स आसा? सध्या तुमी आतां भोंवता आसतना आमी पळयता
भोंवता आसतना रिस्पॉन्स आमकां भरपूर प्रतिसाद मेळटा लोकां कडल्यान. आमी काल हांगासर आमच्या वॉर्ड नंबर 10 काल CMची मिटींग लायिल्ली. CMच्या मिटिंगेक सुद्दां भरपूर प्रतिसाद आशिल्लो. तशेंच आज आमचे राज्यसभेचे खासदार तानावडे जी हांगासर आयिल्ले आसा ते आमी घराघरांनी वचोन जे लोकांक मेळटा आनी लोकांचो आनी ज्या ज्या जाग्यार गेल्या त्या जाग्यार आमकां बऱ्यापैकी प्रतिसाद मेळ्ळा. तातूंत मातूय दुबाव ना की आतां ते येणाऱ्या इलेक्शनाक 9 तारखेक जे जावपाच्या इलेक्शनाक सगळें एक थंपींग मेजॉरिटीन आमचो उमेदवार जिखतलो. म्हणजे ही म्हाका पूर्णपणे खात्री आसा. 2.5 ते 2,000 मतांनी लीड घेवन करता हें सामकें गॅरंटी. कारण आमचे फूल कार्यकर्ते वाड्यार गांवान सगळ्या भोंवतात. लोकां कडल्यान कितें आयकपाक मेळटा? लोकां कडल्यान आमी मुखार आसा. कितें समस्या बी आसा अश्यो? तशी समस्या कांय ना. कळ्ळें? पात्रांव सगळ्यो नितीश समस्या नायक हो भुरगो बेस्ट. कळ्ळें? पात्रांव सगळ्यो समस्या पयस केल्ल्यो आसा. सगळी जाल्ली आसा समस्या. बाकीची कितें आसा तें फुडल्या इलेक्शना पयलीं क्लियर जाता.